गोवा कोस्ट गार्डान आतंकवादी हल्ल्याचो धोको आसा म्हण सांगल्या उपरांतूय गोय पुलीस आनी गोय एटीसाक ताचे मुळा मेरेन पावंक जमूक ना म्हण काँग्रेसीन बीजेपी सरकाराचेर टिका केल्या। गृहमंत्री नाशिल्ल्यान गृह खातें सुस्त जाला, पुलीस काम करिनात म्हण काँग्रेस फुडारी गिरीश चोडणकारान आरोप केला। खऱ्या आतंकवादाची म्हायती मेळूनय सुशेगाद रावन गृह खात्यान आनी राज्याच्या सेक्युरिटी एजन्सीन राज्याचीच न्हय तर देशाची सुरक्षा खुट्याळ्याक लायल्या म्हणूनय गिरीश उलयलो। It's a serious lapse on the part of Goa government agencies जो एंटी टेररिस्टाक स्कॉट्स हांकां कांयच अलर्ट केलेना, पब्लिकाक अलर्ट केलेना in spite of having the inputs from the reliable agencies. आणि हे सगळे जावपाक रिझन की गोवा गव्हर्नमेंट for last 2 months is headless. गोवा गव्हर्नमेंट कोण चलयता हो कोणाकूच खबर ना। गोयची होम मिनिस्ट्री कोण चलयता, त्याचे डायरेक्शन कोण दिता, ताका गायड कोण करता। होम मिनिस्ट्री should be available 24 hours. 24 वरांची हे होम मिनिस्ट्रीक आसपाक जाय। ऑल्टरनेट होम मिनिस्टर गोंयाक अपॉइंट केल्लो ना। गव्हर्नरान धड नाशिल्ले सरकार बरखास्त करचे आणि हे प्रकरण एनआय कडेन सोपोवचे। हे सिरियस हाची नोट घेवन आमची केंद्राची होम मिनिस्ट्री आणि त्यांचे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्नर ऑफ गोवा आणि ह्या लॅप्सेशनाची पार्ट ऑफ द नॅशनल सेक्युरिटी गव्हर्नर ऑफ गोवा should immediately dismiss this irresponsible government which has compromised the national security. We cannot allow this type of government where there is no governance. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष कुटवळकर। फोंड्या नगरपालिकेच्या वेंचणुकेत एमजीचे रायझिंग फोंडा पॅनल रायझिंग फोंडा खाला एमजी 15 वॉर्डांनी वेंचणूक लढयता। पक्षाचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकारान उमेदवारांच्या नावाची अधिकृत घोषणा केली। फोंड्या पालिकेची वेंचणूक 29 तारखेक। आमच्या उमेदवाराची घोषणा आज आम्ही करतात आणि अंडर बॅनर ऑफ रायझिंग फोंडा ह्या बॅनर अंडर आम्ही 15 वार्डाच्या निवडणुकीत सहभागी जाता हे सांगपाक म्हाका खूप आनंद जाता। वार्ड नंबर 1 सौरिया डांगी, वार्ड नंबर 2 वीरेंद्र ढवळीकर, वार्ड नंबर 3 यतीश सावकर सांताक्रुजा, वार्ड नंबर 4 यशवंत नगर सौसिता काकोडकर, वार्ड नंबर 5 दाग आणि खडपाबान सुशांत कवळेकर, वार्ड नंबर 6 खडपाबान मंगेश कुंडेकर, वार्ड नंबर 7 खडपाबान अनिल कोरडे, वार्ड नंबर 8 वारखणे प्रदीप नाईक, वार्ड नंबर 9 सुपर मार्केट दिस इज सीमा विसेन, वार्ड नंबर 10 दुर्गा बाट विपिन कुमार सिरसाट, वार्ड नंबर 11 पंडितवाडा सूरज नाईक अनिल नाईक आमचे, वार्ड नंबर 12 जोफिन नगर सौजया सावंत, वार्ड नंबर 13 दुर्गा बाट अमीना नाईक, वार्ड नंबर 14 तळे दुर्गा बाट सौ निधी मामलेकर आणि वार्ड नंबर 15 सदर शांतीनगर गीताली टावरीकर। घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक।